कोलवेचे वेवसायीक बाप्तिस्त डिकोस्ता हांचो खून करपी दुबावीताक कोलवे पुलिसांनी मंगळाराक धरलो. दुबावितान आपणे हो खून केल्ल्याचें मान्य केलां अशी माहिती कोलवेचे पुलीस निरीक्षक फिनोमीन कोस्ता हांणी दिली. पुलिसांनी ह्या प्रकरणात मूळ पुणे हांगचो मात फाटल्या खूप वर्सां सावन बेताळ फाटी हांगा रावपी अमन गोपाल कवितिया हे 21 वर्सां पिरायेच्या दुबावीताक अटक केली. दुबावितान खुनाची कबिली दिल्या आनी ताची खोलायेन चवकशी चालू आसा. पुलिसांनी खून करूंक वापरिल्लो चाकू तशेंच दुबावितान फारायिल्लो बाप्तिस्त हांचो मोबायल आनी भांगरावस्ती जप्त केल्यात. मात खून करपा फाटलो हेत कळूंक ना म्हणपाचे पुलीस निरीक्षक कोस्ता हांणी सांगले. We worked very hard. Our CCTV staff worked very hard. Call details verify kele. After verifying, we got a clue. We rounded up suspects in this case. After rounding up suspects, we got a clue. And we went towards the clue. And today morning, at around 11:20 hours, we got a main accused. That is Aman Gopal Kavatiya. He is a resident of Pune. He is staying at Kolwa since many years. His age is 21 years. After arresting him, we interrogated him with the LIB team, my PSIs, and we record all the items which has been taken by the accused. That is, the mobile phone of the accused, I record, the cash which accused was having, there was a record, the gold ornament which accused was having, there was a record. We also record the clothes of the accused person, which we had worn at time of committing crime. Also, further, we also record the bike of the accused person, which he used to dispose the materials. पुलिसांनी ह्या खून प्रकरणातल्या दुबावीताक धरला म्हणपाची खबर कळ्या उपरांत कोलवेच्या लोकांनी पुलीस ठाण्यार गर्दी केली. कोलवेचे आदले सरपंच मिनोनो फर्नांडीस हांणी पुलिसांनी दुबावीताक खर कास्त दिवपाची तशेंच कोलव्या वाठारांत रावपी गोंया भायल्या लोकांची खोलायेन चवकशी करपाची गरज उक्तायली. थळाव्यांनी गोंया भायल्यांक घरां आनी दुकानां दितना तांची पुरायेन माहिती घेवची असोय उलो फर्नांडीस हांणी मारलो. सारकी कडक सारकी इन्क्वायरी करची आनी आतां फूल ताणें एक नोटिफिकेशन दिवपा अशें करून SP लावलां आमकां सगळ्या विलेजी धाडून ताणें हें करपाचें बाबा हें कितें आहा तेंचे सगळे फॉर्म भोताय ना आनी स्ट्रिक्ट सारकें कोणूच न्ही कोण इन्फ्लुएन्सर बी कोता येवपाना हितून हे कारवारी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें आनी ताणें इन्क्वायरी करची हेजी कंडक्ट करची आख्खे फूल विलेजी आमगेली कोलवा विलेजी आनी इवन तो शॉपवाले हें कोण आहाय तेंकांय कंडक्ट करचें कित्याक एरिया कोणू आहले अशें करतले आनी ना जातले हें तर इन्क्वायरी आनी डिफिकल्ट आतां मेळ म्हूण तो बरो जालो ना तर सारकी डिफिकल्टी जावपाची कित्याक तेगे हिस्ट्री कंपलसरी हिस्ट्री आनी तेंचे फॉर्म आनी कितें ID कोणा बरें काम आसूं ती ID बायडी तेगे घेवन दवरपाची पुलिसांनी हें मातशें कशें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार मडगांव.